नमस्कार. गोवा दूरदर्शनच्या एक मुलाखत या कार्यावळीत हांव राजू बिकारो नायक तुमचे सगळ्यांचे स्वागत करता. इश्टानो, गोंय दूरदर्शनच्या या एक मुलाखत कार्यावळीत ह्या पयलीं आमी गोंयच्या विंगड विंगड वाठारांतल्यान स्वता वावर करून गोंयचें नांव व्हड करपाक लागून फार मोलाचें काम करीत आसता अशा लोकांक हांगा आपूण तांच्या मुलाखतींतल्यान तांचे कडेन भासाभास करून तांचे विचार, तांची मतां आनी तांणी केल्लो वावर हाच्या विशयी जाणून घेता. तांच्या त्या मुलाखतींतले त्यांनी व्यक्त केल्ली मतां, विचार आनी तांचो वावर हे सगळें पळोवन आमच्या दर्शकांकूय तातूंतल्यान उर्बा मेळटा. आयजूय अशेंच एक नामनेचे युवा तरणाटे, धडाडीचे अशे गोंयचे, जांकां आख्ख्या पुराय गोंयच्यान सगळे लोक वळखता अशे मनीस म्हळ्यार सिद्धेश श्रीपाद नायक हे आमचे कडेन आसात. सिद्धेश बाब, तुमचें स्वागत आसा. सिद्धेश नायक हे ल्हानपणा पासून RSS म्हणजे राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघाच्या माध्यमांतसून संस्कार घेवन घडिल्ले आसात. ताज्या उपरांत तांणी अखिल भारतीय विद्यार्थी परिशदेच्या माध्यमांतसून शैक्षणीक मळाचेर काम केल्लें आसा. ताज्या उपरांत तांची पावलां राजकारणांत पडलीं आनी भारतीय जनता पार्टीच्या माध्यमांतल्यान तांणी खूब मोलादीक वावर केल्लो आसा. सुरवेच्या काळाक ते गोंयच्या ओल्ड गोवा पंचायतीचे पंच म्हणून निवडून आयले. मागीर ते उत्तर गोवा जिल्हा पंचायतीच्या खोर्ली मतदारसंघातून वेंचून आयले आनी नुस्तेंच वेंचून आयले ना तर तांणी पुराय गोंयान एक सगळ्यान चड मतां घेवन वेंचून येवपी झडपी असो एक विक्रम केलो आनी ताज्या उपरांत रोखडेच ते बिनविरोध उत्तर गोवा जिल्हा पंचायतीचे अध्यक्षय जाले. अशे एक एक पावंड्यार तांणी आपले कार्याचो वेगवेगळो असो ठसो दवरिल्लो आसा. सगळ्यान पयलीं मुलाखतीक सुरू करच्या पयलीं सिद्धेश बाब, हांव तुमचे कडसून एक जाणूंक सोदता की आयच्या आमच्या भारत देशा बद्दल तुमची मतां कितें आसा? म्हाका अशें दिसता की आमचे माननीय पंतप्रधान नरेंद्र भाई मोदी हांचे फाटली 15 वर्सांचो कार्यकाळ म्हणल्यार हो तांचो तिसरो टर्म आनी ज्या तरेन आमचो देश फुडें सरता प्रत्येक क्षेत्रांत आज आमी म्हणजे छाती ठोकपणे सांगपाक शकता की आज इंडियन इकॉनॉमी जी आसा ती जगान 5व्या पोझिशनाचेर आसा आनी आतां हळू ती 4थ्या पोझिशनाचेर पावल्ली आसा. आनी ह्या भारत मातेक ह्या जगाचो एक विश्वगुरू करपाचें जें एक ध्येय आसा तें म्हाका दिसता नरेंद्र भाई मोदी हांच्या विजनान आनी तांच्या प्रयत्नान हें नक्कीच फुडें वता. आमी सदांच पळयतात की आमी म्हणटात की चॅरिटी बिगिन्स एट होम आनी हेंच म्हाका दिसता नरेंद्र भाई मोदी हांणी स्टार्ट केलें. हाज्या पयलींची जितली सरकारां आयलीं त्या हातूंतल्यान खंयच आमच्यो मूलभूत सुविधा ज्यो आसा त्यो बऱ्यो साधन सुविधा लोकांक दिवपाक जाय, आमच्या देशाच्या नागरिकांक पावपाक जाय, हें केन्नाच कोणें चिंतूना. जेन्ना आमी साधन सुविधा तांकां प्रोवायड करता सरकार म्हणून, जाल्यार तांचे कडल्यान ज्यो तांच्यो ड्युटीज आसा, आमी रायट्स ते घेताच पूण तांच्यो ड्युटीज ज्यो आसा त्योय तांकां खंय तरी खबर आसपाक जाय. आनी त्याच हातूंतल्यान मान्य नरेंद्र भाई मोदी हांणी सगळ्यान पयलो जर खंयचो मिशन घेतला आसत जाल्यार स्वच्छ भारत मिशन. खूब सादी गजाल आसा, स्वच्छ भारत मिशन ही खूब सादी गजाल, पूण ती ह्या देशाच्या प्रत्येक घराघरान पावप हें खूब म्हाका दिसता हें मोठें काम आमचे मान्य नरेंद्र भाई मोदी हांणी केल्लें आसा. पंतप्रधान म्हणून तांणी जें काम ह्या देशान जें सुरू केल्लें आसा तें हो देश पयलीं स्वच्छ जावपाक जाय. ह्या देशाची घाण जी आसा, रस्त्यांचेर घाण आसता, आमच्या खंयच्या गव्हर्मेंट ऑफिसांनी घाण आसता, आपल्या घरान घाण आसता, हें पयलीं आमी साफ करपाची एक तयारी, मनाची तयारी दवरपाक जाय. आनी प्रत्येक घरांतल्या ल्हान भुरग्यान ते आमचे देशाचे राष्ट्रपती पर्यंत स्वच्छ भारत मिशन हें प्रत्येकान आपणायल्लें आसा. ताज्या मागीर खुबशे अशे रेवोल्युशनरी स्टेप्स अशें म्हणटा हांव, डिमॉनिटायजेशन आसत, अन्य आमचे डिफेन्स जी एक हें आसा ताका मजबूत करपाचें काम, म्हणजे फक्त तांकां एम्युनेशन्स दिवन न्ही तर मोरली तांकां आपूण स्वता पंतप्रधान बॅटल फिल्डार वता आमच्या सैनिकांक मेळपाक, हें हेज्या पयलीं केन्नाच सातत्यान जायनाशिल्लें. पण आज पंतप्रधान प्रत्येक फावटी
सैनिकांकडे तांचो 1-to-1 इंटरेक्शन आसता. दर वर्सा दिवाळीचे सैनिकांच्या एक्झॅक्टली. म्हणजे हें सगळें जें आसा, जो मोरल बूस्ट जो आसा त्या सरकारान प्रत्येक क्षेत्रांचो दिवपाक जाय. तो माननीय पंतप्रधान नरेंद्र भाई मोदी तशेंच पूर्ण मंत्रिमंडळ जें आसा हें विजन घेवन चल्लेलें आसा. आनी म्हाका दिसता देश हो मजबूत हातीन आसा आनी सेफस्ट हातीन आसा. आता तुमकां गोंय राज्या बद्दल कितें दिसता? मान्य स्वर्गीय मुख्यमंत्री आमचे मनोहर भाई पर्रीकर जेन्ना आशिल्ले तेन्ना भाजपचें सरकार आशिल्लें आनी तेन्नाच्यान म्हाका अशें दिसता की जी विकासगंगा गोंयान आयल्या त्या हातूंतल्यान स्वर्गीय मनोहर पर्रीकर आसत, डॉक्टर प्रमोद सावंत आसत, म्हजे वडील खासदार केंद्रीय मंत्री श्रीपाद नायक आसत, हांणी जें केंद्रांतल्यान जें काम ह्या गोंयान केल्लें आसा, साधन सुविधा आसत आमचे त्या हातून धारगळ हांगा एम्साच्या धर्तीचेर ऑल इंडिया इन्स्टिट्यूट ऑफ नॅचरोपॅथी अँड आयुर्वेदा ज्या हातून खुबशे लोक आज थंय बेनिफीट जातात. म्हाका दिसता थंयची ओपीडी जवळ जवळ दिसाक 700 ते 800 लोकांची ओपीडी थंय जाता. आनी मोपा एअरपोर्ट आसत, जुवारीचो ब्रिज आसत, अटल सेतू आसत, अशा प्रकारच्यो खुबश्यो आतां पर्वरी नवीन फ्लायओव्हर चालू जाता, तेजें काम अर्द्याक पावल्लें आसा. आनी हें जें खंयच्याय राज्याक एक प्रगती करपाक जर तर हें जावपाक जाय जाल्यार ताची साधन सुविधा आसा, रोड नेटवर्क जो आसा किंवा जी कनेक्टिविटी जी आसा त्या राज्याची ती सुकूर जावपाक जाय, ती बरी जावपाक जाय. आनी त्या दृश्टीकोनांतल्यान केंद्र सरकारान गोंय राज्याचेर खूब एक बरी नजर ही आसा ती दवरलेली आसा. आनी आमचे माननीय मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हे तरुण आनी तडफदार अशे मुख्यमंत्री आसात आनी तांच्या नेतृत्वा सकल ह्या गोंय राज्याचो विकास जो आसा तो खूब बऱ्या तरेन जाता. आज आमी गोंय राज्य हें हर घर जलाच्या माध्यमांतल्यान प्रत्येक घरान नळाची कनेक्शनां आशिल्लो राज्य ठरलां. खुबशे अशे प्रोजेक्ट्स नवीन नवीन प्रोजेक्ट्स जे आसा ते ह्या गोंयान आयिल्ले आसा, ज्याचो फायदो ह्या गोंयकारांक जाल्लो आसा. आनी प्रत्येक हातूंतल्यान जें कितें त्रुटी आशिल्ल्यो, जे कितें प्रॉब्लम्स आशिल्ले ते खंय तरी फेस करीत म्हाका दिसता ते सॉल्व करपाच्या बाबतींत आमचें सरकार जें आसा तें खूब बऱ्या तरेन गोंयान काम करता. गेली कितलींशीं वर्सां तुमी अडलेल्या नडलेल्यांच्या लोकांक मदतीक पावता, तर हे सामाजीक कार्याचे गुण तुमच्या मध्ये कशे आयले अशें तुमकां? ल्हानपणाच्यान लोकां मदीं आसल्या कारणान तें एक म्हाका दिसता आनी म्हजे वडील पयलींच्यान ह्या सगळ्या हातूंतल्यान समाज सेवेच्या हातूंतल्यान फुडें सरलेल्या कारणान तांकां पळोवन पळोवन तांचो प्रभाव जो आसा तो म्हाजेर खूब आसा अशें म्हाका दिसता. आनी तांच्याच आशिर्वादान आनी तांच्याच सपोर्टान हांव सदांच फुडें सरिल्लो आसा. समाजकारण करता करता तुम्ही राजकारणात पावले, भारतीय जनता पार्टीच्या माध्यमांतल्यान तुम्ही राजकारणात पावले. समाजकार्याचो अनुभव आणि पक्षान काम करताना अनुभव ह्याच्यामध्ये तुमकां कितें वेगळेपण अशें कितें दिसता? ना, बेजिकली कशें आसता, आमी राजकारण सुद्दां जें करता तें राजकारण हें खंय तरी आमचो धंदो न्ही किंवा आमचो तें आमचें ऑक्युपेशन अशें न्ही, तें आमी पोटाक लागून करिना. त्या राजकारणाच्या माध्यमांतल्यान लोकांची सेवा जावपाक जाय. आमी राजकारणांत आसल्या कारणान खंय तरी सरकारी पातळीचेर लोकांक ताजो फायदो जावपाक जाय, लोकांचें बरें जावपाक जाय. आनी जेन्ना आमी समाजकारण किंवा समाज सेवा करता तेन्नाय तोच भाव आसता. आनी ताका लागून जें कितें आमी राजकारणांत फुडें सरता, राजकारण करता, तें जर आमी त्या भावनेन केलें जाल्यार म्हाका दिसता स्वच्छ राजकारण करपाक लागून सगळ्यांनी फुडें सरपाक जाय ह्या हातूंतल्यान. इश्टानो, सिद्धेश बाब हे बेश्टेच उगाच राजकारणात पावले ना, तर तांचेर संस्कार जाले, ल्हानपणाचे सामाजीक संस्कार जाले. त्याच बरोबर तांणी फुडें जें शिक्षण घेतलें तें राजकारणाचें शिक्षण घेतलें. आमकां गोंयच्या थोड्याच लोकांक खबर आसा की अमेरिकेंतल्या विद्यापिठान तांकां डॉक्टरेट दिल्ली आसा राजकारण ह्या विशयाचेर. अमेरिकेंतल्यो ज्यो सगळ्यात जगांतल्यो सगळ्यात व्हडल्यो ज्यो वेंचणुको जाता त्यो अमेरिकेंत जाता आनी त्या अमेरिकेंतल्या वेंचणुकांचेर तांणी सर्वे केल्लो आसा आनी तांणी अभ्यास केल्लो आसा. तर सिद्धेश बाब, तो तुमचो अनुभव कसो आशिल्लो? अमेरिकन कावन्सील फॉर यंग पॉलिटिकल लिडर्स म्हणून एक तांची संस्था आसा आनी अमेरिकेचें जें सरकार आसा ताच्या जोड पालवान ते एक एक्सचेंज प्रोग्राम ते करतात.
आणि जगातले प्रत्येक देशातले जवळ जवळ एक डेलिगेशन 5 ते 6 जाणांचें डेलिगेशन त्या प्रोग्रामाक कल्चरल म्हणजे इलेक्शन एक्सचेंज प्रोग्रामाक जें आसता तें थंय वता आणि भारतांतल्यान 5 जाण आमी सिलेक्ट जाल्ले तातूंत हांव आशिल्लो एक कॉर्पोरेटर दिल्लीच्यान आशिल्लो आनी एक 3 आमदार आशिल्ले एक बिहारचो आमदार आशिल्लो एक तेलंगणाचो आमदार आशिल्लो आनी एक केरळाचो आमदार आशिल्लो अशें 5 जाणांचें आमचें डेलिगेशन आनी हांव तेन्ना ओल्ड गोवा पंच आशिल्लो आनी अशें आमचे CVs स्क्रुटिनी जावन आमी थंय सिलेक्ट जाल्ले आनी त्या सगळ्या हातूंतल्यान आमी थंय इलेक्शन एक्सचेंज प्रोग्रामाक म्हणजे तांच्यो पॉलिटिकल रॅलीज आसत कश्यो जातात त्यो पळोवपाक मेळ्ळ्यो परत इलेक्शन्स थंय कशे जातात इलेक्शनान थंय कितें वेगळेपण आसा तांचें फंड रेजिंग कशें जाता तांचें सोशल मिडिया म्हणल्यार हांव जवळ जवळ 2014 त्या इलेक्शन एक्सचेंज प्रोग्रामाक गेल्लो आनी तेन्ना आतां आमच्या भारतांत सोशल मिडियाचो वापर चड जाता पूण थंय तेन्ना सोशल मिडियाचो वापर हो आज जाता तसोच थंय जातालो आनी ह्या सगळ्या हातूंतल्यान म्हाका दिसता थंय आमकां खूब शिकपाक मेळ्ळें आमी हांगा जशें फंड रेजिंग हो कॉन्सेप्ट इंडियेन ना पूण ज्या तरेन फंड रेजिंग इलेक्शना खातीर अमेरिकेन जाता ते खूब कॉर्पोरेट लेवलाचेर जाता तांचे फंड रेजिंग टीम वेगळी आसता परत सोशल मिडियाची तांची टीम वेगळी आसता आनी ह्या सगळ्या हातूंतल्यान खुबशें आमकां थंय शिकपाक मेळ्ळें थंय आनी एक कॉन्सेप्ट आसता अर्ली वोटींग म्हणजे इलेक्शन समजा 10 तारखेक आसत जाल्यार 1 तारखेच्यान अर्ली वोटींग चालू जाता ते वोटींग करपाक मेळटा तांकां बेगीन येवन म्हणल्यार विथ रिजन बेगीन येवन वोटींग करून वचपाक मेळटा आतां म्हाका दिसता फाटल्या लोकसभा इलेक्शनाच्यान गोंयांत म्हणजे इंडियेन तें स्टार्ट जाल्लें आसा भारतान आमच्या की सिनियर सिटिजन्सांक बेगीन वोट करपाक मेळटा घरान येवन वोटींग करता हय सो तोच कॉन्सेप्ट पूण थंय तो वेगळ्या तरेन आसा अशा प्रकारचे खुबशे जे कॉन्सेप्ट्स आसा आतां तातूंत कशें आसा की स्कूल बोर्ड्स आसता डिस्ट्रिक्ट बोर्ड आसता सिनेट मेंबर आसता ह्या सगळ्या हातूंतल्यान अमेरिकेचे माजी राष्ट्राध्यक्ष बिल क्लिंटन सुद्दां तांची रॅली एटेंड करून तांकां मेळपाचो सुद्दां एक बरो अनुभव आमकां थंय आयिल्लो आसा आनी ह्या सगळ्या हातूंतल्यान खूब रीच एक खूब बरो असो एक्सपोजर त्या हातूंतल्यान आमकां मेळ्ळा अलीकडे एक पळोवपाक मेळटा की सगळे जाण राजकारणान देंवपाक जाय म्हणून सामाजीक कार्य करता थोडीशी हांगा खंय वयो वाडटा हें करता थोडीशी कामां करता आनी थोडोसो तांचे कडेन पयसो आसता आनी ते रोखडेच मागीर राजकारणान देंवता म्हणजे राजकारणान देंवपाक जाय जाल्यार सामाजीक कार्य करपाकूच जाय अशें कितें आसा काय थेट वचूं येता तुमकां कितें दिसता हेच्या बद्दल ही चुकीची प्रवृत्ती आसा म्हाका अशें दिसता की कशें आसता की आपल्या कडेन पयसो आसा म्हणून आपूण कोणाकूय पयशे दितलो आनी मागीर ते आपल्याक वोट मारतले हांव पयलीं स्टार्टिंगूच हांवें तें सांगलें की हांव कितें करता ती अपेक्षा धरिनासतना करपाक जाय जाल्यार ती समाज सेवा जाता जाल्यार ती समाज सेवा आपूण अमके 2 बुकां दितलो आनी तो इन रिटर्न म्हाका मतां मारतलो वोट मारा सांगतलो हें म्हाका दिसता चुकीचें आसा तें कशें आसा की आपूण कितें दिता आनी ताका फुडल्या मनशाक विकत घेता आनी ताका आपूण ग्रांटेड धरता हें म्हाका दिसता करप खूब चुकीचें आसा आनी खुबशे कडेन तें चलना समाज सेवा करता आसतना लोकांनी तुमकां रेकग्नायज करपाक जाय लोकांनी तुमच्यो ज्यो कॅपेबिलिटीज आसा आतां हांव समाज सेवा करता आनी हांवें फुडें सरून म्हणलें की हांव इलेक्शनाक रावता हें चुकीचें लोकांनी सांगपाक जाय तो समाज सेवा तो आमकां पावता आनी फुडल्या फावटी आमी ताका फुडें काडटले हें जर लोकांनी सांगत जाल्यार ताका अर्थ आसा समाज सेवा कशी देवळांक सुद्दां पयशे दिता देवळां बांदपाक आनी मागीर थंय येता आपूण तुमकां इतके लाख दिता देवळाक तुमची इतकी वोट आपल्याक मेळपाक जाय म्हाका ह्या टायमाचेर आमचे पयले मुखेलमंत्री भाऊसाहेब बांदोडकर यांची याद जाता तांच्यांनी गोंयभरान कितलींच देवळां बांदल्या पूण त्या देवळांक तेणी केन्ना सांगलें ना तुमी आपल्याक वोट घालपाक जाय पूण तेच्या कार्याची दखल घेवन लोकांनी तांकां परत परत निवडून तें तशाच भशेन जावपाक जाय कारण जी मदत करता ती कोणाक मदत केल्या ताका खबर आसली आनी ताका तें मनांतल्यान कळ्ळें जाल्यार ताजो फायदो आसा तुमच्या सारके प्रसिद्धी पासून अलीप राविल्ले लोक
एकदम कमी आसा, आमच्या गोंयांत तरी कमी आसा. आतां एक तुमकां प्रश्न विचारूं श्रीपाद भाऊ हे केंद्रीय मंत्री आसात, तुमचे वडील आसा, तर त्या श्रीपाद भाऊंचो तुमकां कसो लाभ जाता किंवा श्रीपाद भाऊक लागून तुमकां नुकसान जाता काय कितें खंयच्या काही जागांचेर बी अशें? नुकसान अशें जायना, पण एक लाभ एडवांटेजी आसताच. म्हणजे तांचो इतल्या वर्सांचो अनुभव, जवळ जवळ 40-50 वर्सांचो अनुभव, म्हणजे सरपंच, पंच, सरपंच, आमदार, खासदार, केंद्रीय मंत्री, हो सगळो तांचो जो अनुभव आसा तो तातूंतल्यान खूब कितें शिकपाक मेळ्ळें. तांचें काम जें आसा समाजा प्रती तें पळोवन एक प्रोत्साहन मेळटा, एक इन्स्पिरेशन मेळटा. आनी म्हाका अशें दिसता की जेन्ना आमी तांचें काम पळयतात, नक्कीच ताजें अनुकरण करप ही खूब मोठी गजाल आसा. आतां तांच्या लेवलाक आमी पावपाक शकना, पूण एटलिस्ट खंय तरी आमी तांचें अनुकरण करून एक पावल फुडें सरपाची एक ताकद जी आसा, तर तांचें काम पळोवन ल्हानपणा पासून बऱ्यो गोश्टीचें अनुकरण नक्कीच, करपाक मेळ्ळें नक्कीच. आनी तो खूब सगळ्यांत मोठो फायदो. पण एक दुसरें आसा, हांव नुकसान तातूंत म्हणना, पूण काही लिमिटेशन्स आमकां येता. त्या सगळ्या हितूंतल्यान काही लिमिटेशन्स आमकां येता, ज्या हितून आमी काही बाबतीन डायरेक्ट निर्णय घेवपाक शकना. बरोबर. सो ते लिमिटेशन आसतात प्रत्येकाका, बट खंयच्या हाका आमी केन्ना स्वार्थान आमी केन्ना फुडें सरूं ना, निस्वार्थान आमी फुडें सरल्या. आनी नक्कीच लोक आमकां तितले प्रेम, म्हाजे वडिलांक फाटलीं 30 वर्सां 35 वर्सां ह्या इलेक्टोरल पॉलिटिक्सान लोकांनी दिल्लें आसा. म्हाका फाटले 5 आनी 10 वर्सां लोकांनी हें प्रेम दिल्लें आसा. म्हाका दिसता हेंच ताजें एक फलीत आसा. सितेश बाब, तुमी गोंयान काम करता, देश पातळीचेर काम करपाची संदी मेळ्ळी. इतलेंच न्हय, तुमकां अख्ख्या जगाचेर काम करपाची संदी मेळिल्ली आसा. तुमी युनेस्कोच्या पॅरीस हांगा जाल्ल्या परिसंवादांत भाग घेतिल्लो आसा, युनायटेड नेशन्सच्या जिनेवा हांगा जाल्ल्या परिशदेंत भाग घेतिल्लो आसा, मागीर नाटोच्या ब्रुसेल्स परिशदेंत भाग घेतिल्लो आसा, कॉमनवेल्थच्या सचिवालय लंडन हांगा तुमी भाग घेतिल्लो आसा, त्या शिवाय आंतरराष्ट्रीय कोर्ट ऑफ जस्टीस हेग हांगाय तुमी आपली सहभाग दाखयल्लो आसा, उपस्थिती दाखयल्या, थंयच्या परिशदांनी परिसंवादांनी सहभाग घेतला. तर हो संवसार पावंड्या वयलो तुमचो अनुभव कसो आसलो, वेगळ्या वेगळ्या देशांतलो प्रवास, आनी थंय तुमकां शिकपाक मेळ्ळें? हांव जेन्ना शिक्षण घेतालो तेन्ना ह्या सगळ्या हितूंतल्यान जो एक कल्चरल एक्सचेंज प्रोग्राम आसता, त्या एक्सचेंज प्रोग्रामाच्या माध्यमांतल्यान आमी जितले इंटरनॅशनल ऑर्गनायजेशन्स आसतात, युनेस्को, युनिसेफ, रेड क्रॉस, इंटरनॅशनल कोर्ट ऑफ जस्टीस, अशे सगळे जे हे आसात ऑर्गनायजेशन्स आसात, थंय म्हाका वचपाचो चान्स मेळ्ळो. ते तांचे ऑफिसर्स, तांचे जे कमिटीज, तांचे रिप्रेझेंटेटिव्स असतात, तांचे कडेन उलोवपाचो चान्स मेळ्ळो, तांचे कडेन इंटरेक्शन करपाचो चान्स मेळ्ळो. आनी म्हाका अशें दिसता की खुबश्यो ज्यो आमी आज एक जिल्ला पंचायत किंवा एक इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटीव म्हणून जें हांव काम करता, ते म्हाका हाजो खूब फायदो जाल्लो आसा. कारण इंटरनॅशनल लेवलाचेर ज्या तरेन तांणी थोडे डिसिजन्स घेतल्या, किंवा फॉर एग्जाम्पल रेड क्रॉसाच्या हातूंतल्यान जे ह्या एक वॉलंटरी ऑर्गनायजेशन म्हणून जे काम करता, तांचे वॉलंटियर्स आसत, अन्य देशान जे काम करतात, इंडियन सुद्दां तांचो भरपूरसो नेटवर्क आसा. आनी ह्या सगळ्या हितूंतल्यान लोकां कडेन पावपाचो, तांचें वेलबींग बरें दवरपाक जाय, ह्या सगळ्या हितूंतल्यान जें तांचें काम जाता तें म्हाका दिसता ताजें अनुकरण जें आसा प्रत्येक गव्हर्मेंट हातूंतल्यान हेल्थाच्या दृश्टीन आसत किंवा अन्य जे ह्युमन डेवलपमेंट आसत, ह्या सगळ्या हितूंतल्यान जावपाक जाय. मानवी विकास जो आसा तो जावपाक जाय, आनी तें अनुकरण ताजें हांगा करप ल्हान प्रमाणांत, तातूंत म्हाका ताजो फायदो जाल्लो आसा. अशेंच बाकीचे इंटरनॅशनल ऑर्गनायजेशन्स जे आसा ते इंटरेक्शन, तांचे जे स्टायल ऑफ वर्कींग आसा, हें जेन्ना आमी थंय पळयलें, तें अंडरस्टँड करून घेतलें, खंय तरी ताजो फायदो आमकां एडमिनिस्ट्रेशनान जाता.
सिद्धेश बाब, म्हाका दिसता की तूं एक भाग्यवान मनीस, कारण आमच्या भारत देशांतले जे सामके ज्येश्ठ नेते, जे पयलीं अटल बिहारी वाजपेयी आणि लालकृष्ण अडवाणी म्हणून जे गणले वताले, तर ते लालकृष्ण अडवाणींच्या मार्गदर्शना खाली तुमकां इंटर्नशीप करपाची संदी मेळ्ळी, हें तुमकां भाग्य मेळ्ळें अशें म्हाका दिसता. तर त्याच्या बद्दल तुमी आमकां सांगात. MIT स्कूल ऑफ गव्हर्मेंट हांगा जेन्ना हांव मास्टर्स प्रोग्राम इन गव्हर्नन्स करतालो तेन्ना आमकां लास्ट एक मॉड्यूल आशिल्लें इंटर्नशीप विथ पॉलिटिशियन ऑर मिडिया हावज नाल्यार NGO. त्या हातूंतल्यान राजकीय क्षेत्रांत काम करता आसतना एक पॉलिटिकल वे ऑफ वर्किंग कशें आसता हें पळोवपा खातीर हांवें आमचे तेन्नाचे लिडर ऑफ ऑपोजिशन श्री लालकृष्ण अडवाणी हांचे कडेन इंटर्नशीप केली आनी जवळ जवळ 1.5 म्हयनो सुमार इंटर्नशीप काळ आशिल्लो. खूब मोठो असो एक एक्सपिरियन्स म्हाका थंय मेळ्ळो, कारण लालकृष्ण अडवाणी हे देशांतले खूब मोठे लिडर. राम जन्मभूमी आसत किंवा अन्य सोमनाथ यात्रा आसत, ह्या सगळ्या जो तांचो कार्यकाळ आशिल्लो टील ढवळून काडपाचें काम जें आसा राजकीय क्षेत्रांत यात्रा करून किंवा भारतीय जनता पक्ष हो घटमूट करपाचें काम अटल बिहारी वाजपेयी हांचे बरोबर कोणें केलां आसत जाल्यार तें लालकृष्ण अडवाणी हांणी केलां सुरवातेच्या काळांत. आनी ह्या सगळ्या हितूंतल्यान तांचो अनुभव, तांच्या बरोबर काम करपाची एक संद म्हाका मेळ्ळी. आनी हें सगळें करता आसतना एक राजकारणी म्हणून आमी जेन्ना तांचो स्वभाव म्हणटात, कोणाचोय स्वभाव असो की एक असो हें कठोर आनी हें आसता अशें लोकांक दिसता, पूण लालकृष्ण अडवाणी हे खूब हळवे मनाचे आनी खूब बरे एज अ ह्युमन बींग खूब बरें हँडल सगळ्यांक करताले. म्हळ्यार एक सिंपल गजाल म्हळ्यार हांव तांच्या ऑफिसान जेन्ना आसतालो तेन्ना दनपारां किंवा केन्नाय ते ऑफिसान जर हांव दिसलो जाल्यार तूं जेवलो हें सुद्दां तांची विचारपुसी आसताली. आनी तशेंच जेन्ना आमी काम करता तेन्ना हें काम जालें तें काम जालें आनी तें काम तशेंच जावपाक जाय आनी तें कशें करप हें सुद्दां तांचे कडल्यान हांवें शिकोवन घेतिल्लें आसा. म्हाका दिसता आनी थंय तांच्या बरोबर रावून खुबश्यो राजकीय घडामोडी सुद्दां हांवें तांच्या बरोबर रावून पळयलो आसा. हांव एक सिंपल एग्जांपल सांगता की खूब वर्सां पयलीं जेन्ना ते म्हाका दिसता हें 2011-12 आनी राजस्थानची चीफ मिनिस्टर वसुंधरा राजे आशिल्ली तेन्ना तिका देंवोवपाक लागून एक खुबश्या आमदारांचो गट हो दिल्लीक आयिल्लो आनी अडवाणीजींक मेळपाक सोदतालो. तेन्ना हांव तांच्या ऑफिसान आसा आनी हांव जस्ट भितर सरतालो आनी ते सगळे आमदार भायर गेटीर आशिल्ले. मागीर तांची मिटींग जाली, हें जालें, सगळें बरें आसा. पूण ह्यो सगळ्यो ज्यो घडामोडी आसा त्यो लागींच्यान थंय पळोवपाचो आनी ते एक्सपिरियन्स करपाचो एक संद ती म्हाका मेळिल्ली आसा. खुबशे काम तांची लायब्ररी पळोवप, तांच्यो मिटिंग्स एटेंड करप तांच्या बरोबर, हाजो सगळ्यांचो अनुभव त्या हितूंतल्यान खूब मोठो अनुभव हांव असो म्हणटा. आजकाल जे बेश्टेद पावसाळ्यांतले अळमी कशे राजकारणी उगवतात, ते राजकारणी आनी सिद्धेश हांचे कडेन पळयल्या नंतर एक कसो तयार जाल्लो सक्षम भारतीयत्व भितर आशिल्लो आनी ज्येश्ठ श्रेश्ठ लोकांचे अशें मार्गदर्शन, स्वता त्या राजकारणांतलें शिक्षण घेवन तयार जाल्लो असो हो सिद्धेश श्रीपाद नायक एक तडफदार राजकारणी गोंयचो. सिद्धेश बाब, तुमी उत्तर गोवा जिल्हा पंचायतीचे अध्यक्ष म्हणून भरपूर वावर केल्लो आसा, तर तेन्नाचो तुमचो बरो वायट अनुभव असो कितें आसलो? सो हांव वायट अनुभव केन्नाच सांगपाक वचना. अनुभव म्हणल्यार प्रत्येक जेन्ना हांव जिल्हा पंचायत सदस्य जालो तेच्या नंतर मतदारसंघान जी कामां आमी जिल्हा पंचायतीच्या माध्यमांतल्यान घेतलीं ती आज पर्यंत म्हणल्यार एक अभिमानान हांव सांगपाक शकता आज पर्यंत कोणेंच घेवना ह्या मतदारसंघात. जितलीं कामां आज पर्यंत जाल्या तितलीं कामां
हांव जेन्ना अध्यक्ष जालो तेन्ना खंय तरी इलेक्शनाचो काळ आशिल्लो आनी इलेक्शनाक पार्टीन सांगलें की तुवें कंटेस्ट करप ना कुंभारजुआ आनी आमी सदांच म्हणटात नेशन फर्स्ट पार्टी नेक्स्ट आनी सेल्फ लास्ट. स्वताक शेवटचो दवरपाक जाय. स्वता बद्दल मागीर चिंतपाचें. पयलीं राष्ट्रा बद्दल चिंतपाचें, आपल्या देशा बद्दल चिंतपाचें, दुसरें आसा तें आपल्या पार्टी बद्दल चिंतपाक जाय. आनी त्याच हातूंतल्यान म्हाका अशें दिसता की खंय तरी पक्षान म्हाका आज पर्यंत जितलो सपोर्ट केला, जितली पदां दिल्या, तातूंत भारतीय जनता युवा मोर्चाचो स्टेट जनरल सेक्रेटरी तेन्ना आमचे माननीय मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत प्रदेश अध्यक्ष आशिल्ले आनी तांच्या बरोबर काम करपाचो म्हाका हें 2010 2011 11-12 आनी मागीर 3 वर्सां असो म्हाका चान्स मेळ्ळो. आनी अशें सगळीं पदां भुशयल्या नंतर जी पार्टीन म्हाका सांगलें की तुवें आतां जिल्ला पंचायत लडपाक जाय. ताज्या नंतर पार्टीन सांगलें की कुंभारजुआ लडप ना एसेंब्ली. आनी ताज्या नंतर पार्टीन सांगलें की तुवें जिल्ला पंचायतीचो अध्यक्ष जावपाक जाय. जेन्ना अध्यक्ष जालो तेन्ना म्हाका माननीय मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत तशेंच आमचे माननीय पंचायत मंत्री माविन गुदिनो, म्हजे वडील खासदार श्रीपाद नायक हांचे कडल्यान खूब सपोर्ट मेळ्ळो. तातूंत जिल्ला पंचायतीक आमकां केन्ना मेळूं नाशिल्लो तितलो निधी हांव हाडपाक शकलो आनी भरपूरशीं कामां त्या निधीच्या माध्यमांतल्यान प्रत्येक आमच्या 25 जिल्ला पंचायत मतदारसंघांनी उत्तर गोंयच्या जालीं. हय. तुम्ही आतांच सांगलें की तुम्ही जिल्हा पंचायतीचे अध्यक्ष आसतना तुमकां सरकार पातळी वरसून बरो पाठिंबो मेळ्ळो, सगळ्या मंत्र्यां कडसून भरपूर निधी मेळ्ळो आनी तो निधी तुमी हाडलो आनी त्या निधींतल्यान तुमी कामां केली. तर खंयची तुमी कामां कितें केली? म्हाज्या मतदारसंघान हांवें पयली गोश्ट म्हणल्यार जें शैक्षणीक क्षेत्र आसा, प्रत्येक स्कुलांक आमी स्मार्ट बोर्ड्स दिले. म्हणजे शिक्षण हें आसा तें टॅक्नॉलॉजिकली एडवान्स जावपाक जाय. त्या हातूंतलो प्रयत्न एक बारीकसो प्रयत्न तातूंत केलो. कल्चरली संस्कृती जी आसा आमची फुडें पावपाक जाय ताच्या खातीर प्रत्येक देवळांनी किंवा आमचे जे आर्थीक ग्रुप्स आसात तांकां वाद्यां दिवप. घुमट आसत किंवा शमेळ आसत, कासाळीं आसत, ताशे, ढोल, पारंपारीक वाद्यां जीं आसात ती प्रोवायड करपाचो एक प्रयत्न जिल्ला पंचायतीच्या माध्यमांतल्यान केलो. हांगा म्हाज्या मतदारसंघान दिवाडे हें एक बेट आसा, आयलंड आसा. त्या दिवाडेच्या आयलंडाचेर खुबशे ट्युरिस्ट येतात, लोक खूब येतात. जरी थंय लोकवस्ती कमी आसा पूण ट्युरिस्ट जेन्ना येता तेन्ना गर्दी जाता. खुबशीं बोनेरा सारकीं फेस्टिवलां जाता आनी हें सगळें करता आसतना कचरो हो जाताच आनी हो खंय तरी कमी जावपाक लागून म्हाका अशें दिसता की प्रत्येक कडेन मॉनिटरींग करपाची गरज आशिल्ली. ताचे खातीर पूर्ण जें आयलंड आसा, 2 पंचायती आसा तें पूर्ण जें आयलंड आसा तें सोलर CCTV कॅमेरान आमी कवर केल्लें आसा. आनी जिल्ला पंचायती मार्फत जवळ जवळ 45 लाखाचो प्रोजेक्ट. आनी हें सगळें जें आसा तें म्हाका अशें दिसता की ताजो फायदोय थंय खूब जाल्लो आसा. जे थंयचे पंचायत मेंबर्स आसत किंवा लोक सांगता तातूंतल्यान खुबश्यो अश्यो चोरीच्यो केसीस आसत किंवा ट्रेस जाल्ल्यो आसा किंवा लोक कचरो उडयताले ते बंद जाल्ले आसा, ट्युरिस्ट येवन घाण करताले ते बंद जाल्ले आसा. आनी एक पायलट प्रोजेक्ट म्हणून आमी तें केल्लें. तशेंच एक हांगा फन स्कूल रोड आसा, थंय सुद्दां आमी 2 कॅमेरा बसयल्ले. थंय सुद्दां अशीच घाण जाताली, थंय सुद्दां तें बंद जाल्लें आसा. म्हाका दिसता अशा प्रकारचें एक आवट ऑफ द बॉक्स चिंतप आनी ताजो उपयोग बऱ्या लोकां खातीर जावप. दुसरें एज्युकेशन सेक्टरान जे आमचे प्रायमरी स्कुल्स आसात तांकां ओपन स्पेस आसता, तांची स्टेज आसता, पण सरस्वती पुजन आसत किंवा अन्य काही कार्यक्रम गॅदरींग आसत तांचे तेन्ना खंय तरी तांकां त्रास जाता, माटोव घालचो पडटा. तांकां परमनंट शेड बांदून दिवपाचें काम जें आसा तें जिल्ला पंचायतीच्या माध्यमांतल्यान आमी केल्लें आसा. प्रत्येक देवळांक शेड आसत, तांचो स्टोर रूम आसत, हें बांदपाचें काम आमी केल्लें आसा. एक आमी नमूद करपाक सोदता हांव की आमी जें ड्रेनेज बांदपाचें काम आसा तें बंद केलां. तें पंचायत करता किंवा अन्य फंडांतल्यान तें जाता, पण म्हाका अशें दिसता की तें बंद करून बरीं कामां, शेड्स आसत, रूम्स आसत, स्टोर रूम्स आसत, खंयच्या क्लबा खातीर खंयचे हें आसत, स्पोर्ट्स
खेळाच्या हितूंतल्यान भुरग्यांक फुडें काडपाक हें आसात. अशा प्रकारची भरपूरशीं कामां जी आसात ती जिल्हा पंचायतीच्या माध्यमांतल्यान आमी ह्या मतदारसंघात केल्लीं आसा. सिद्धेश बाब, कॉलेज लायफान तुमी क्रिकेटर असले, बरे नाट्य कलाकारूय असले, वक्तृत्वानूय तुमी बरे फुडें असले, भरपूर पुरस्कार बक्षिसां बी सगळें मेळयल्या. आज तुमी समाजकारणी आनी राजकारणी जाल्ले आसात, तर ह्यो तुमचे आवडी छंद जे असले ते तुमकां आज कश्यो पाळपाक मेळटा, तातूंत तुमकां आनंद मेळटा तांचो आतां? जसो म्हाका टायम मेळटा आनी थोडो टायम काडचोय पडटा, त्या हितूंतल्यान हांव ते म्हाजे छंद जे आसा ते खंय तरी हें करपाचो प्रयत्न करता. आमी खुबश्या फावटी क्लासिकल म्हणजे भजन, पारंपारीक भजन आसात, ह्या सगळ्या हितूंतल्यान आमच्या मदीं तेन्ना मास्तर कमलाकांत वळवयकर तांचे कडल्यान शिक्षण घेतिल्लें आसा. हार्मोनियमाचें शिक्षण घेतिल्लें आसा, परिक्षा दिल्ली आसा. गायनाचें शिक्षण घेतिल्लें आसा, त्योय परिक्षा दिल्ल्यो आसा. आमी फाटल्या आतां 2 वर्सां हिंदवी स्वराज दिवाडी शिगमोत्सव समिती म्हणून आमी दिवाडे रोमटा मेळाचो ग्रूप थंय केल्लो आसा आनी त्या हितूंतल्यान तांच्या बरोबर शिगम्याक वचप, परफॉर्मन्स करप, हांव तांच्या बरोबर तासो वाजयता. ताच्या नंतर आमी बेजिकली आडपय गांवचे, त्यामुळे आडपय गांवांत चवथ ही खूब फेमस आसा. आडपयच्यो आरत्यो खूब फेमस आसा, घुमट आरती. सुवारी जी आसा ती एकमेव जर गोंयांत जाता जाल्यार एक आडपय जाता आनी दोंगरेर जाता. त्यामुळे हें सगळें जे एक आडपयचे गणपती आख्या गोंयांत फेमस. हय, नक्कीच. सो त्या हितूंतल्यान एक कल्चरा कडेन, एक संस्कृती कडेन जे एक नाळ आसा ती ल्हानपणाच्यान मानलेली आसा. आनी हें सगळें करता आसतना हाजो सगळ्याचो एक खंय तरी शिगम्याच्या निमतान, चवथीच्या निमतान केन्ना तरी तें करपाक मेळटा आनी तें करून घेवपाचो प्रयत्न करता. सिद्धेश बाब, तुमी घडले आनी तुमी घडून आज गोंयचें नांव व्हड करपाक मोलाचो आदार दितात. देशाभरान तुमचो प्रवास आसता, जगभरान तुमी अनुभव घेतलो, तर आयज गोंयकारांक तुमी कितें संदेश दिवपाक सोदता? आज आमी सदांच म्हणटाले की इवन म्हाका पयलीं घरांतल्यानूच विरोध आशिल्लो. म्हजी मम्मी आसतना ती म्हणटाली की राजकारण तितलें नाका. पण आज राजकारण जर क्लीन करपाक जाय, स्वच्छ राजकारण जर करपाक जाय जाल्यार बऱ्या लोकांनी राजकारणांत येवपाची गरज आसा. आनी म्हाका अशें दिसता की जेन्ना आमी राजकारण म्हणटात तेन्ना आमी भायर रावून तें घाण आसा, तें स्वच्छ ना, हें भायर रावून न उलयता, तो प्रत्यक्षान आमी तितून पार्टिसिपेट जावन एक राजकारणान भितर सरून आमी स्वता तें करप. गांधी सदांच म्हणटाले चेंज जर करपाचें आसत जाल्यार आपणें स्वता तितून भितर सरून चेंज करपाक जाय आनी बी द चेंज हें तांचें एक वाक्य आशिल्लें. आनी हें करता आसतना बरी व्यक्ती राजकारणान येवपाक जाय आनी राज्याचें, देशाचें भलें जावपाक जाय. ताच्या खातीर एक बरें इंटलेक्च्युअल आनी बरें थिंकींग सगळ्यांच्या तकलेन आसपाक जाय. ताच्या खातीर बरी व्यक्ती ही फुडें सरपाक जाय. आनी म्हणून हांव तरणाट्यांक सांगता की सगळें बरोबर आसा, फक्त पयशांच्या बळाचेर न्ही तर आपल्या सामर्थ्याच्या बळाचेर, आपल्या स्वभावाच्या बळाचेर लोकांक जिखा, आपल्या कामान लोकांक जिखा आनी आपल्या राज्याचो आनी देशाचो विकास आमी सगळ्यांनी बऱ्या मनान करचो अशें म्हाका दिसता. इश्टानो, राजकारण हें सगळ्यान वायट अशें सगळेच म्हणटा आनी राजकारण्यांक दोश दीत रावता, पण राजकारण स्वच्छ करपाची ही आपली सगळ्यांची जबाबदारी आसा आनी ती जबाबदारी आमच्या सिद्धेश बाबान पेल्ली आनी ते राजकारण स्वच्छ करपाक लागून स्वता पयलीं स्वच्छ रावल्यात आनी राजकारण स्वच्छ करपाचें काम करतात. आनी तांणी संदेश दिल्लो आसा सगळ्या आमकां गोंयकारांक सगळ्या दिलेलो आसा की राजकारण जर स्वच्छ जालें जाल्यार आमचो गोंय स्वच्छ आनी देश स्वच्छ उरतलो. इश्टानो, ही आशिल्ले आमचे सिद्धेश श्रीपाद नायक.
सिद्धेश बाब, तुम्ही तुमच्या व्यस्त दिनक्रमांसून वेळ काढून आमकां दिलो आणि आयच्या ह्या मुलाखतीत आमी भासाभास केली आणि तुमची मतां जाणून घेतली, तुमचे विचार जाणून घेतले आणि तुमचे कार्य जाणून घेतले. म्हाका अशें दिसता की ह्या कार्यांसून खरंच आमच्या दर्शकांक उर्बा मेळटली. तुमकां देव बरें करूं. नमस्कार.